जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या परगां दिवंक सर उपकारांक तुझ्या गितां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटूंक तुका वंदिता जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या परगां दिवंक सर उपकारांक तुझ्या गितां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटूंक तुका वंदिता दिनपणी आज तुका अर्पिता दया माया तुझी नियाळटा पाकी जिणी बोगस म्हण मागता आदार करपा बेसांव आशिता जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या परगां दिवंक सर उपकारांक तुझ्या गितां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटूंक तुका वंदिता भाव भयणीनो देवा करकां सावन हें अर्कां बलिदान भेटोवंक आमी मुखार सरया देवाचें आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या भुरग्यां बाळांचेर सदांच पडो म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार विशेष रितीन आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो भाव भयणीनो मार्काची शुभ वार्ता पयलो अध्याय 15वी ओळ अशें म्हणटा वेळ भरती जालो शुभ वर्तमान पातयेया पातकी जिणी सांडा आनी नवी जिणी आदारा जेजू क्रिस्तान आपले मिसांव काम प्रारंभ करच्या पयलें तांणी उसारलें ती उतरां वेळ भरती जालो शुभ वर्तमान पातयेया पातकी जिणी सांडा नवी जिणी आदारा प्राचीत काळ देवाच्या कृपेचो वेळ जावन आसा आमच्या जिविताचेर नदर घालचो वेळ आमची पातके सैबाक पाठ करचो वेळ आनी नवी जिणी आदारन देवाच्या मोगान देवाच्या बेसावान जियोचो वेळ द्वितीय पुस्तक 11वो अध्याय आनी द्वितीय पुस्तक 30वो अध्याय म्हणटा तुजे मुखार आज हांव उजो आनी उदक दवरतां तुजे मुखार आज हांव जिवीत आनी मोरान दवरतां तुजे मुखार आज हांव आशिर्वाद आनी शिराप दवरतां जर तुज्या सर्वेस्परा देवाचें उतार आयकून ताचो मोग करून ताच्या उतरा प्रकार तूं जियेताय तर तुज्या जिवितांत आशिर्वाद आसतलो जर त्या सर्वेस्परा देवाचें उतार तूं आयकनाय तर तुज्याच करणे प्रकार तूं जियेताय जर तुज्याच कुशे प्रमाणे तूं जियेताय तर तुज्या जिवितांत शिराप आसतलो भाव भयणीनो देवाचो आशिर्वाद जोडच्या खातीर ह्या प्राजीत काळाच्या तिसऱ्या ह्या शुक्रारा दीस आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या तर आमच्या पातके सायबाक आमी पाठ करया नवी जिणी आदान जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणांत वांटेली जावंक तो आमकां कृपा दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार प्रत्येक तरान मागया एक घडी भर मौन रावन आमच्या अंतस्करणाची जर्ती करया उडास आसून उडास नासतना आमी पातकां गेल्यांत देवाच्या मोगाक विरोध केल्या पेल्यांक आमी दुखयलां देवाचे उपादेश मोडून आमी जियेल्या तर काकुळतीचो सागोर आमचो मोगाळ सोमी आमची पातकां बोगसुनी म्हणून मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसुबागेवान सदांच हांव कार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाधिकत म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदा देव आमची काकळूत करूंक
आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या दुलोब बापा, आमी आमची काळसां तुज्या मोगान भर. आमच्या पातकी साईबाच्यो वंदवण्यो दमोवंक आमकां बळ दी आनी तुज्या आज्ञा प्रमाणे चलोन सर्गींच्या सुखाक आमी फावो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान सामुएलीक म्हळें, तुज्या शिंगांत तेल भर आनी तुजे वाटेक लाग. हांव तुका बेतलेहेमाच्या जेस्ते चशीन धाडटां, कित्याक म्हज्या रायाक हांवें ताच्या पुता मदलो विंचला. ते थंय पावतच ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें. दुबावावीन सर्वेस्पराचो अभिषेक्त हांगा ताचे मुखार आसा. पूण सर्वेस्परान सामुएलीक म्हळें, ताचें रूप वा ताची उंचाई पळयनाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. अशें जेस्सेन आपल्या साती पुतांक सामुएलीक दाखयलें. पूण सामुएलीन जेस्सेक म्हळें, हांचे मदल्या एकल्याकी सर्वेस्परान विंचून काडूंक ना. उपरांत सामुएलीन जेस्सेक विचारलें, तुजें सक्कट पूत इतलेंच? जेस्सेन जाप दिली, शेपटां परस ल्हान एकलो आसा, पूण तो बकऱ्यांक चरयता. सामुएलीन जेस्सेक म्हळें, ताका आपोवंक धाड, तो येसर आमी जेवणाक बसचे ना. जेस्सेन ताका आपोवंक धाडलो. तो तामशा कुडीचो, सोबीत दोळ्यांचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो. सर्वेस्परान म्हळें, उठ, ताका अभिषेक कर, वच्चो तो. सामुएलीन तेलाचें शींग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो. आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देंवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सवे रावलो. सामुएल भायर सरून रोमाक गेलो. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सोरो मेळटात, तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी तो म्हाका आपण व्हरता.
वाटेन चलयता काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्या स्वायटा हांव भियेव सोना कित्याक तूं म्हजे सवे आसा तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दिता Servesfor म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरना गर्दुचे वार म्हज्या दुस्माना उजीर तुवें तयार केला तेलान मोजे माते तूं मागता मोजे कोप बरोवन वोमताता Servesfor म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरना खंडीत जाव सगळ्या मोच्या जिविता तुजी दया माया म्हजे सवे आसतली आनी सर्वेस्पोराचे घरी सदांकाळ हांव जियेतलो Servesfor म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरना Servesfor म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरना वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरीत राया सर्गीचे राज लागी पावला पातकीची नी बदला म्हणटा सोमी वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरीत राया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसो जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपली वाटदन वेता आसतना जल्मतान कुर्डो जावन आसल्या एकल्याक ताणें देखलो जेजू धरणीर तिंपी उडयली तिंपयेन माती कालयली आनी कालयलेली माती कुर्ड्याच्या दोळ्याक सारोवन ओस आनी सिलोम तळ्यांत दोन काड म्हूण सांगलें सिलोम म्हळ्यार धाडलेलो म्हूण अर्थ कुर्डो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळोवन तो पाटयेक परतलो तो वळ ताच्या शेजारची आनी हाच्या आदीं तो भीक मागतना ताका पळयली म्हणाली भीक मागूंक बसून आसतलो वस्तू न्हय थोडी म्हणाली वस्तू तो हेर म्हणाली न्हय ओ न्हय वो ताचे बरें दिसता मात्र तो वळ त्या मनशान म्हणलें हांवूच तो वळ तांणी आदी कुर्डो आसलेल्याक फारिसांवा हुजीर व्हेलो जेजून माती घालून ताचे दोळे उगडले तो दीस सनवार ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फारिसांवांनी ताच्या लेगी परत्यान विचारलें ताणें म्हळें ताणें इल्ली माती घालून म्हज्या दोळ्याक लायली हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिसता तो वळू फारिसांव मदले थोडे म्हणाले ओ देवाचो मनीस न्हय कित्याक तो साबत पाळिना पूण हेर म्हणाले एक पातकी मनशान असली आश्चर्य करची जाल्यार कशें अशें तांचे मदें विवाद उपजलो देखून फारिसांव परत्यान ताचे लागीं विचारी
ताणें तुजे दोळे उगडले म्हणटाय न्हय. आसो तर ह्या मनशा वेसन तूं कितें म्हणटाय? ताणें म्हणलें, तो एक प्रवादी. ताणें ताका म्हणलें, फातक्याक जुल्म न्हू ल्हान व्हड जाल्लो तूं, आमकां शिकोवंक भायर सरलाय कितें? आनी ताणें ताका भायर घालो. ताका भायर घाल्ली खबर जेजूच्या कानान पडली. तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें, देवाच्या पुताक तूं सत म्हणटाय? ताणें जाप दिली, सायबा तो कोण म्हूण म्हाका सांग, हांव सत म्हणटां. जेजून ताका म्हणलें, तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता तोच तो. ताणें म्हणलें, हांव सत म्हणटां सुम्या. आनी सर पडोन जेजूक ताणें नमस्कार केलो. देवाचे उतर क्रिस्त देव म्हज्या भोव मोगाळ भावान आनी भयणीनो, प्राजीत काळ प्रारंभ करून आज आमी तिसऱ्या हप्त्यांत आमी आसा. वेळ 32 जालो. शुभ वर्तमान पातयेया, पातकीची सांडा आनी नवीची आदारा म्हणून देवाचो ताळो आमा समेस्तांनी आयकला. आनी त्या उतरा प्रकार जियोंक सिंधीच्या बुधवारा दिसा गोबरू आमच्या तकलेर सारोण धुळीन तावन आयलोलो ये मनशा धुळीक तो पाटी येतलोय म्हणलें उतरां आमच्या मोतीन दवरून आमी ह्या प्राजीत काळांत आमी समकल्या. तर मोगाळ बाबा मोगाळ भयणी, आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालता आसतना खंडीत जावन थोडी बदलावन म्हणी तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत आयल्या गी म्हणून पयल्या सुवातेर आमी आमकांच विचारीत जाल्लें सवाल. जर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत थोडी बदलावन येना जाल्यार हर एक वर्सा हो प्राजिताचो काळ येता आनी चलता आनी कितेंच बदलावन तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत जायना. क्रिस्त देव म्हज्या मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी प्रत्येक तरान 40 दिसांनी आमी प्रत्येक तरान जिणी बदलावण्याच्या विशयांत वाचपांत आमी आयकतात. आमची जिणी आमी कशी बदला जाय, कशी नवी जिणी आमी आदारीत जाय, कशें सोम्याक आमी वेंगयत जाय, ह्या विशयांतच पवित्र पुस्तक ह्या दिसांनी आमा समेस्तांक जागयता. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, एक दीस एक फामाद डॉक्टर लोकांक एक सेमिनार दिवचे खातीर, कॉन्फरन्स दिवचे खातीर ताका थंयसर आपोवणें लाभल्लें. आनी थंयसर सेमिनार वा कॉन्फरन्स सर्व शिकपी लोकांक न्हय, सर्व उद्देर आसलेल्या लोकांक न्हय, बघा थंयसर आसलो लोक जिणयेंत निराशी जाल्लो, अनाथ लोक, जिणयेंत समस्या आसलो आनी हो सर्व लोक थंयसर बसून आसलो. आनी हो डॉक्टर थंयसर ह्या लोकांक ताणें उलोवंक आसलें. आनी डॉक्टर ह्या लोकांक पळयता आसतना कितें की ताका बगता, कित्याक सकट लोक जिणयेंत निराश जाल्ले, अनाथ जावन आसले, समस्या आसले. देखून डॉक्टर हे परी सुरू करता. आपल्या बोल्साक हात घालून बोल्सांत तावन 2000 रुपयांचो नोट तो काडटा आनी तो नवोच नोट आनी त्या लोकांक अशें दाखोवन तो विचारता, हो नोट कोणाक जाय गी म्हणून. तेन्ना थंयसर आसलेलो सर्व लोक हात वयर घालता, आमकां जायचे, म्हाका जायचे म्हणून. आनी विल्ल्या वेळान तो डॉक्टर तो 2000 नोट हातीकान घेता, मुठयेन दवरता, पिठो करता आनी पिठो पिठो जाल्ल्या बरी करता आनी पोकत्यान उक्ते करता आनी दाखयता त्या लोकांक, हो नोट आतां कोणाक जायचे गी म्हणून. आनी परत ते लोक सकट लोक हात वयर घालता, म्हाका जाय, आमकां जाय म्हणून. आनी परत्यान तो डॉक्टर तो पिठो जाल्लो हातांत मुठीकन दवरलो तो नोट परत्यान सकला घालता, पांया पोंदा घालता, मातयेंत मेळयता आनी उपरांत ताका मातयेन लागल्या वेळार तो नोट थंयतावन पायर काडटा आनी परत्यान त्या लोकांक दाखयता, हो नोट कोणाक जायचे गी म्हणून. आनी सकट लोक परत हात वयर घालता आनी सांगता, म्हाका जाय. आनी त्या वेळा डॉक्टर त्या लोकांक म्हणटा, खंडीत जावन हो नोट नवोच आसल्या बरी हांवें दाखयलो, तुमी सकट जाय म्हणा लागल्यात. हांवें पिठो केलो तो नोट आनी दाखयलो तुमकां, तुमी सकट जाय म्हणा लागल्यात. हांवें परत्यान मातयेन घालो, धुळींत मेळयलो आनी विचारलें आनी तुमी सकटांनी म्हाका जाय म्हणल्यात. कित्याक तो नवोच नोट आसूं दी, पिठो जावं दी वा धुळींत पडों दी, ताचें वॅल्यू, ताचें मोल मात्र देवाना. ताचें मोल 2000 जावनच उरता.
पेटो जावं दी नवो जावं दी धुळीन जावं दी आनी अशें सांगून तो आपणाची शिकोवण मुखार सरता जिणेंत तुमी निराशीत जाल्यार जावंक पुरो जिणेंत तुमी अनाथ जाल्यार जावंक पुरो जिणेंत तुमच्या समस्या आसा जावंक पुरो कशें 2000 रुपयांचो नोट नवो आसूं दी पिठो आसूं दी धुळीन पडून दी ताचें मोल मात देवाना तशेंच तुमी जिणेंत थोड्या कारणाक लागून समस्यांक लागून तुमच्या जिवितांत समस्या आयल्या जावंक पुरो कश्ट दगदणी आयल्या जावंक पुरो निराशीत जाल्यार जावंक पुरो वा दुखांत आसा जावंक पुरो पूण देवाक तुमी मोगाचींच देवान तुमकां देगेक दवरना देवान तुमकां तिरस्कार करूना देवान तुमकां पयस करूना ताच्या जिणेंत हाडून तुमी देवाक मोगाची देव आसून भुरग्यांक तुमचो मोग करता कशें 2000 रुपयांचो नोट ताचें मोल देवाना तशेंच जिणेंत कश्ट आसूं दी जिणें निराशी जावं दी तुमी देवाचें देव तुमचो मोग करता म्हणटा मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो जुवांवची शुभ वार्ता 3रो अध्याय 16वी ओळ आमी वाचता देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या सुद्दां ह्या संवसारी ओपून दिलो संवसाराची झरती करच्या न्ही संवसाराची नाश करच्या न्ही बघा तुजी आनी म्हजी सडवण करच्या खातीर हांव आनी तुवें पाता केला आमी नाश जावन येता म्हणून सांगूंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसार येवना बगार पाता केल्ल्या म्हाका आनी तुका बोक्साने दिवच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो देखून आमी पातकी जावं दी आमी कश्टांत जाल्यार जावंक पुरो आमी पिडेश्टेंत आसा जावंक पुरो आमी अनाथ जाल्यार जावंक पुरो देवाक आमी सर्व मोगाची जावन आसा हाचें पयलें वाचप आमी आयकलें कशें सामुएलाक थंयसर जस्से चडशें धाडलें देवान साऊलाक तिरस्कार केल्ल्या उपरांत इस्रायल परजेक एक राय म्हणून जायचें आसलो आनी राय म्हणून त्या लावचे खातीर सामुएलाक जस्से चडशें धाडलें जस्सेक 7 जाण पूत आसले आनी जस्सेन चिंतलें म्हजो मालगडो पूत राय जातलो म्हजो दुसरो पूत राय जातलो तिसरो पूत कित्याक जिवांत गट मोठो आसात ते बरे आसात कित्याक बापयन चिंतलें पयल्यांचे 6 पूत बरे आसात बापयच्या दृश्टीन ते बरे आसले ते गट मोठो आसले जिवान बळवंत आसले सत्यान आसले पूण अखेरी कितें जालें बापयन तिरस्कार केल्लो बापयन देगेक दवरलो बापयन गवळी शरोंक दवरलो तो दाविदाक देव सामुएलाक देव सांगता हाका तूं तेलाई हाका तूं म्हाक लोकांचो राय जावच्या खातीर संवसारान ताका तिरस्कार केल्लो जावंक पुरो संवसारान ताका पयस धरलो जावंक पुरो पूण देवा मुखार तो वर्तो जालो देवान ताका तिरस्कार करूना हाजे शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें शुभ वर्तांत कुर्डो मनीस 7 वर्सांत तो कुर्डो जावन आसलो ताका दिश्ट नासले वळवळ नासलो कश्टांत आसलो समस्यांत आसलो सकट लोक ताका तिरस्कार केल्लो हाका दोळे नात हाका दिश्ट नात तो भीक मागता म्हणून ताणें पाशा जाता आसतना 4 आनी 8 उडोवन ते गेल्लो लोक पूण जेजू ताणें पाशा जाता आसतना जेजून ताका तिरस्कार करूना जेजून त्या मनशा पयस करूना फारिसेवांनी त्या मनशा पयस केल्लें शास्त्रीनी त्या मनशा पयस केल्लें बऱ्या मनाच्या मनशान ताका पयस केल्लें पूण जेजून ताका तिरस्कार करूना जेजू ताका विचारता म्हज्या बाबा हांवें तुका कितें करीत जाय म्हज्या बाबा हांवें तुका कितें करीत जाय आनी तो परत लागलो म्हाका दिश्ट दी आनी देवान जेजू क्रिस्तान ताका दिश्ट दिली जेजू क्रिस्ता मुखांतर कोणूच भायर नात पयस नात देव कोणाकच तिरस्कार करना आमी सकड देवाक मोगाची तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो मनीस आमकां तिरस्कार करता जावं पुरो मनीस आज आमच्या मुखामळ पळोवन आमकां मानता जावं पुरो मनीस आज आमचो हुद्दो पळोवन आमचे अधिकार पळोवन आमचें नांव पळोवन सॅल्यूट मारता जावं पुरो 4 झेले घालता जावं पुरो वा दुंपयता जावं पुरो वा कशें साखरीचे मेल आसल्या कडेन मुयेंची रास आसा गे तशेंच तुज्या कडेन पदवी आसा तर तुजे अधिकार आसा जर तुजे पयशे आसा जर तुजे बँक बॅलन्स आसा जर कितलेय जण झेले घालूंक तयार आसात कितले जण तुज्या फाटल्यान येवंक तयार आसात जयकार म्हणूंक तयार आसात पूण तोच लोक एक दीस तुका पात्रांवक तो तयार एक दीस तुका लागाड काडूंक तयार तेंच जालें जेजू क्रिस्त गे कितें जालें रामाच्या आयतारा दीस जेरुसलेमाक पयन करता आसतना लोक जयकार म्हणा लागलो होसाना देवाच्या देवाक रायांच्या रायाक म्हणा लागलो पूण तोच लोक निमाणे शुक्रारा म्हणा लागलो कुर्साय ताका लागाड काड ताका म्हणा लागलो तर मोगाळ भावन भयणो आमी जिणेंत निराश जाल्यार कश्टांत आसा जाल्यार बेजार पावचें नाका देवान आमकां ताच्या जिवितांत हांव तिरस्कार करूना आमी सकळ देवाक मोगाची तसो देव आमकां सांबाळटलो तसो देव आमकां राखतलो आनी तस देवाची ससाय ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार आनी उपरांत सक्रामेंताच्या आराधना वेळार मागया आमेन.
sobetek tau Bapa, Wanda kasih berbintang Tuhan, Tukomoga sulit modasu Bapa, Krista kurana di tuamka, Kargi sumya kaniko, Mogal tuja bunyanjo. Tuja purjanzo, Washington zandiuchu, Zangyo tuja mogachu, Kargi somya kaniko, Mogal tuja purjanzo, Washington zandiuchu. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदरा देवा बापाक मानतात असलें सामण्य मागात तुमच्या आमच्या आणि अकरा पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घे. दयाळ बापा आमी बेठो काडल्यांत या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजे दिस्त घाल ती तुका मानतात तसलीं जावं आनी आमकां तारण सोडूंक उपकारो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, आमचें काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धीन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बोळू मोडताय, आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाकणटात. तांचे सांगत आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता.
जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताताचे उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून येईन तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच बरें जेवण सतत ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी खरराचें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात But we're so good burger to ya. Somi Jesu melo, Somi Jesu melo, Somi Jesu jivan zala. Oh bhavarta sugu, ami pargata, Jesu navyan yeto. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या घेवन बापा लुईस पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडाय पुनर्जन्मनाचो बरस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबेनीची काकूल कर तांकां तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक परजळीत मुखामोल पळोवंक पाव कर आमा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता आमकां मरये देवाचे माये संगाती सपती सुजय मगेवन धर्मदा मगेवन फ्रांसीस मगेवन क्लारा मगेवन पाद्रे पियो मगेवन आंतोनी सर काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोम्यान आमी समेस्तां मागोंक शिकयलां तर सोम्याची मागणी आमी सांगता म्हणटा आसतना आमच्या भुरग्यां पासत मागया PUC एग्जाम जावन आसा 2-3 दिसांनी SLC एग्जाम प्रारंभ जाता तशेंच आमचीं भुरगीं ह्या दिसांनी एग्जाम बरोवन आसात तर तांकां समेस्तांक देव बरी मोत दिवं दी आनी बरें रिजल्ट ती हाडूं दी म्हणून तांचे पासून मागून सोम्याची मागणी आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले पिडे शिडेंतले कश्टान वरांतले आमकां निवार
दया करून या जिवितांत सवस्काय सुख समाधान आमकां दी सर्गेंचे बाग आनी आमच्या सुरवंद राज्य सुक्रिस्ताचे येणे बरोवशें नात्रेकतले आमा समेस्तां तिजे उदार काकुळतेन सरपातकांतली सुटई आनी सर्व आकांतांतली वाटई सुमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें आतां हांगासर जमो जाल्ले आमा समेस्तां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता सुमी आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बाबार्थाचेर तुजी दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो भाव भयणीनो मोगा सगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठवया देवाची शेळये संसाराचे पाप काढले आमची ताकूद देवाची शेळये संसाराचे पाप काढले आमची ताकूद देवाची शेळये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया तुमचो आनी म्हजो मोगाळ इश्ट जेसू क्रिस्त तुज्या आनी म्हज्या मोगा खातीर कुर्साचें मरण स्विकार केल्लो आमचो स्वामी जेसू क्रिस्त ताच्या जिवितांत हांव कोणाकच तिरस्कार करना बघा ताच्या वेंगेंत तो आरयता देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्ले आमी सर्व सुभागी ते भितर येवचें म्हाका फवना म्हज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटले बुकेन आमी आयल्या तुजे खांडी आमकां उडो सेगी सोगी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रीक आमी सूर जावन आसा वासयल्या गांवांत पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी सोसाय मारता यात्रीक आमी सूर जावन आसा वासयल्या गांवांत पयन करता तुझ्या आदारार पातयेता तुझी ससाय मारता आमी समेस्तल्या दी तूं विशीव आमकां दोसन सर्वोन केल्या आसा लाभून शांती घेता यात्रीक आमी सूर जावन आसा वासयल्या गांवांत पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी सोसाय मारता यात्रीक आमी सूर जावन आसा वासयल्या गांवांत पयन करता तुझ्या आदार
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा या बलिदानात आमकां वांटो दिवन तूं आमच्या काळजांनी घालताय तो मोग आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक फळादीक जायसो कर आनी आमी सरकार पावासर तुज्या जिवान आमकां अदीक अदीक भर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवय आसो तुमच्या सवय आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. सर्व पदवेदार आनी मोगाळा देवा आज आमी सेवकवेच्या या वंड्याचेर तुजी आशीर्वाद बेस्तावां घाल म्हणून आमी तुजे लागीं घालतेपणी मागता. मोगळ्या सोमिया 5 वंडे हाती घेवन 2 मालसल्यो हाती घेवन देवा बापाक अर्घां दिवन 5000 लोकांक तुवें वाडलें. त्याच बरेन हे वंडे तूं पवित्र कर. हे वंडे सेवच्या अर्येकल्यांक कोडी आत्म्याची बरी भलायकी तूं तांकां फावय. तांच्या कश्ट आणवरां तूं तांकां सदांच पाव. हे वंडे आयच्या दिसा हांगासर दान दिल्ल्या सर्व कुटुंबांक तूं आशिर्वादीत कर. तांचो साक्रिफीस तुका मानवा तसो जावं दी. तांचे उद्धार मन तुका सदांच रुसों दी आनी तांकां असर वाट्यांनी तूं प्रतिफळ दी. हे आमी मागता तुज्या सुपुता जेजूचे नांवे. आमेन.